सर्वेस्पर तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो. सांजो हांव परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुमिया. जो हांव सुशुभ वर्तमान अवस्वर 16 आनी वळ 16 तावन 26 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 16 वर्सेस 16 to 24. खंत आनी उल्हास. थोड्या वेळान तुमी म्हाका पळोवचे नात, उपरांत थोडो वेळ उतरतच तुमी म्हाका पळयतल्यात. तोलतेच्या शिसा मदले थोडे एकामेका म्हणूंक लागले, थोड्या वेळान तुमी म्हाका पळोवचे नात, उपरांत थोडो वेळ उतरतच तुमी म्हाका पळयतल्यात. आनी कित्याक हांव बापा सशी वेत्तां अशें म्हूण वो म्हणटा न्ही. थोड्या वेळान म्हळ्यार अर्थ कितें? तो कितें म्हणटा तें आमकां समजना. आपणा लागीं विचारूंक तांकां मन आसा तें समजून जेजून म्हळें, थोड्या वेळान तुमी म्हाका पळोवचे नात, उपरांत थोडो वेळ उतरतच तुमी म्हाका पळयतल्यात. म्हणून हांवें तुमकां म्हणलें ताचो अर्थ तुमी एकामेका विचार आसात मूं. सतत हांव तुमकां सांगता, तुमी सुस्कारन रडतल्यात. पूण संवसार तो वळ खुशाल बरीत आसतलो. तुमी दुखेस्त जातल्यात, पूण तुमचें दूख संतोशान बदलतलें. प्रसूत जावंक तयार जाल्ली स्त्री प्रसूतपणाची घडी आयल्या म्हणून दूख भोगता, पूण ती भुरग्याक प्रसूत जाताच संवसारांत एक मनीस जल्मालो म्हणल्यार संतोशान आपणे सोंसिल्ल्या कश्टांचो तिका उगडास उरना. तुमचे विशांती तशेंच. आतां तुमी दुखेस्त खरें, हांव तुमकां परत्यान पळयतलो. तोवर तुमची काळजां संतोशान भरतली. तो संतोश कोणूच तुमचे लागसो काण व्हरूंक शकचो ना. तो दीस येतासतना तुमी म्हजे लागीं कितेंच मागचे नात. सतत हांव तुमकां सांगता, म्हजे नांवी बापा लागीं कितेंय तुमी मागशात जाल्यार तो तुमकां दितलो. अजून पर्यंत म्हजे नांवी तुमी मागलेलें ना. मागा आनी तुमकां मेळटलें. हाचे वरवीं तुमचो संतोश भरपूर जातलो. देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. हाचे वरवीं तुमचो संतोष भरपूर जातलो. सोम्या ते तुमचो संतोष भरपूर तरान जोडूंक सोम्या सरशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, थोड्याच दिसां पयलें तुमी आयकलां जावं पुरो, आमच्या समाजांत लोकां मोगाळ मात्र जायत्यांक वळखीचो भाऊ सुनील क्रास्ता बाजालचो अवचित मॅसिव्ह हार्ट अटॅक जावन अंतरलो 40 वर्सांच्या प्रायर. आनी जायत्यांचे स्टेटस हांवें पळयले. वैयक्तीक रितीन हांव ताका वळखना जाल्यार हांव ताका मेळोंक ना, तो म्हाका मेळोंक ना, तरी हें स्टेटस पळोवन म्हाका समजलें की हो भाऊ एक मास्टर जावन, हो भाऊ एक बरो हास्यागार कलाकार जावन, एंकर जावन आमच्या समाजांत, कोंकणी समाजांत जायत्यांक ताणें स्टेज ड्रामांत या ताच्या नटना मुखांतर जायत्यांक संतोश हाडिल्लो. जायत्यांक संतोश हसयतालो. पूण ताच्या मरना थंय हांसले सकड रडले. ताणें सगळ्यांक हसयलें, पूण तो मरण पावतना सकड बदलूंक जाता गी. स्थितीगती परिस्थिती बदलूंक जाता गी. हाजे पयलें तुमी आयकलां जावं पुरो. एकलो धाकटो असो शिमेता आनी म्हणटा, म्हाका कांयच शांती ना, समाधान ना, संतोष ना, म्हजें जिवीत सगळें बेजारान भरलां म्हणटा धाकटो म्हणालो. तशें गी हाजे पयलें तुमी आयकलां. तरी हांगच्या टावनांत एक बरें सर्कस आयलां. त्या सर्कसांत बरें करून हांसयतात. तूं थंय वचून बस आनी थंय पळय, तुका बरो संतोश मेळटा, हांसयत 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 म्हणटा. तो म्हणालो, त्या सर्कसांत हांसोवचो मनीसच हांव म्हणालो. हांव हेरांक हांसयतां, पूण खुद्द हांव. आज जायत्यांची परिस्थिती अशी जाल्या भावा भयणीनो. भायल्यान आमी हेरांक बरें दिसता, संतोश बरें दिसता. वडोल भाव स्टॅनीन सांगलें न्ही,
धांवन धांवन काम करता, सुटसुड्यान काम करता, उर्ब्यान काम करता, पूण ते 5 दीस 2 दिसांक सोम्याच्या पांया तळा बसतना ताजी आमकां गण्य ना, पूण 5 दीस भितरली पोडापोट गी, दूख गी, ताणें उक्त्यान सांगलें, पूण जायत्यांक आमकां अशें आसा, वय मू वय की न्ही. देखूनच सूख म्हणलें दूख म्हणलें तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत हर एकल्याच्या जिवितांत आसा, वय की न्ही. देखून तेका तर आमी म्हणटा जिणयेंतल्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी भरता दूख, सुखानी दूख रसललो तसो सांबाळतास. जिणयेंतल्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी भरता दूख, दुखानी सुख रसललो तसो सांबाळता. चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका, आसतलो पोत पर्यंत लागींच हांव तुज्या. चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका, आसतलो पोत पर्यंत लागींच हांव. आज कोण हें दूख आनी सूख सांगाता घेवन जिवंक शकता. हें सूख आनी दूख सांगाता घेवन कोण जिवंक शकता. ऐका, हेच्या शुभ वर्तमानांत आवस्वर 16 वळ 16 तावन 26 पर्यंत. जुवांचो शुभ वर्तमान आवस्वर 16 वळ 16 तावन 26 पर्यंत. वयर कितें बरयलां? खंत आनी उल्हास. खंत आनी उल्हास. जेजू दोनी तुज्या मुखार दवरता. खंती आसा, उल्हासी आसा. आनी जेजू कितें सांगूंक खुशी व्हरता? थोड्या वेळान तुमी म्हाका पळोवचे नात, उपरांत थोडो वेळ उतरतस. न्ही आमच्या जिवितांत ते तशें न्ही. कोणी आमचे मोगाचे परगांवांतून येता म्हणटा न्हू, अबो कितें संतोश, आमी सकट तयार करता करा आनी वेगळी वचून थंय एअरपोर्टांत आमी गाडी काडून घेवन वता, होय की न्ही, स्वागत करूंक. आनी कशें आमी आपोवन हाडटाना कसलो संतोश, घरा पावल्या उपरांत कसलो संतोश, सुटकेस उक्त्यो करतना कसलो संतोश, हाडिल्लें दिताना कसलो संतोश, वय मू वय की न्ही, वय वय. अबो तोंड नावळ कशी फुलतात. रजा काबार जाली, 1 म्हयनो गी, 2 म्हयनो गी, 3 म्हयनो पाटी वेतना आसो आशिल्लो कितें जाता ते सगळ्यांक आजो अनुभव आसा न्ही गे. पळया. आनी असल्या वेळार जेजू कितें म्हणटा? थोडो वेळ तुमी म्हाका थोड्या वेळान तुमी म्हाका पळोवचे नात, उपरांत थोडो वेळ उतरतस तुमी म्हाका पळयतल्यात. पळोवचे नात, पळयतल्यात. आनी पळयल्ल्या वेळार संतोष, पळय नासलेल्या वेळार दूख. आमच्या दोळ्यांनी पळयल्यार मात्र संतोष न्ही गे. तो आसा थंय आसा, दुबय आसा, खंय हांगा कुवेट आसा, आनी अमेरिकांत आसा म्हूण चिंतल्यार संतोष ना. पळयल्यार मात्र, सांगत आसल्यार मात्र. पूण थोडो वेळ तुमी म्हाका पळोवचे नात. आमकां आमच्या दोळ्यांनी पळोवंक जाय, हातांनी आपडूंक जाय, सांगता रावूंक जाय. पूण आत्मीक संगतीनी हें पुराय साथ दिना भाव भयणी. तुज्या म्हणजे आमच्या आत्मीक जिवितांत केदाळ आमी संतोश भरीत आसा तर आमी सोम्या आसा जाय. हांवें सांगलां न्ही फिलिप घरां पयल्या पत्रां वचपा 4 वळ 4, फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 4. सांग पावल कितें म्हणटा? सोम्यातय सदांच तुमी संतोष पावा. सदांच तुमी संतोष पावा. परत्यान हांव सांगता संतोष पावा. सोम्या रावल्यार मात केन्नाय आमी संतोष भरीत. आनी कोणाय सांगता रावल्यार आमकां संतोष भरीत जावंक जायना. हे मोतींदरा उडोले या धाकट्या भुरग्यान वेलिनांनी मागलें. आवय सांडल्यारी, बापय सांडल्यारी, तुवें सांगलां सोम्या हांव तुका सांडचो ना, हांव तुका सोडचो ना. न्ही वचोंसा तुका सांडीत तरी हांव सांडचो ना. हरमोनीस तुका खरीत आनात तूं न्हय. हो संसार तुका सांडीत तरी हांव सांडचो ना. हरमोनीस तुका खरीत आनात तरी आनात.
तुम्ही ऐकाला न्ही गे थोड्या हप्त्या पयले आमच्या देलफीन बायान तिच्या नातवा पासून मागताना कुवेटांत आसा धाकटुलो भुरगो आवय कामाक वेता बापूय कामाक वेता आनी रजेच्या दिसांनी पूत कितें म्हणटा पयल्यान तुमी लोकांन वसा मम्मी वसा डाडा हांव भितर आसा खंय गरजेचें कितें मात हांव उठोवन येता खंय टॉयलेटाक तुमी कांय भिवचें नाका जेजू म्हजें सवय आसा धाकटुल्या भुरग्याचें धैर्य पळया तुमी वसा डाडा तूं वस मम्मा तूं हांव एकलो रावता कोण आसा आज कितें वाचली परत वाच ती वळ सोम्यातय सदांच तुमी संतोष सोम्यातय सदांच तुमी संतोष पावा परत्यान हांव सांगता परत्यान हांव सांगता संतोष पावा संतोष पावा सोम्यातय देखून म्हाका उपगोवन म्हणली बगूंक ना आतां फाटल्या 27 वर्सांचो न्ही हें देवाचे उतार दिता मात्र न्ही ते सत मानतना सोम्य म्हजे सांगाता आसतना देखून सांगलें जेजू म्हजे सांगाता सदांच जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पाव जेजू म्हजे सांगाता सदांच जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पाव हांव सोडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांग हांव सोडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना वडली आमच्या बहिणीन डायनान सांगलें न्ही स्कूटी स्किड जाली ती पडली जेजू कुलो मारलो दोळे धांपले बोंतोनी लोक रास पडला गे पूण कांयच मार म्हणलो तिका ती काय जावन स्कूटी घे जावन कोणाक सांगाता घेवन तूं आसाय कोणाक सांगाता घेवन तूं जियेताय कोणाक सांगाता घेवन तूं पयन करताय गरजेचें हें गरजेचें कोणी नाटल्या रे म्हजो जेजू म्हजे सवय आसा कोणाक आपोवन वरीचे खंय सरी येता न्ही पयलीं ताका घेवन वसा न्ही आनी कोणाक आनी तेदा कितें जाता तुमचें जिवीत वाचती वळ पयली वळ थोड्या वेळान तुमी म्हाका पळयतले थोड्या वेळान तुमी म्हाका पळोवचें ना उपरांत थोडो वेळ उतरतस तुमी म्हाका पळयतल्या संवसारी मनशां कशें पूण तुका आनी म्हाका आमकां तशें न्ही तुका आनी म्हाका आमकां केन्नाय आमी जेजूक आमच्या आत्मीक दोळ्यांनी पळोवन आसाव ताका आमी सांगाता घेवन आसाव ताका आमी आपड आसाव ताजे कडेन उलोवन आसाव अशें जायचें तुजें आनी म्हणजे आमचें आत्मीक जिवीत देखून हांगा हॉलांत बसल्या वेळार मात्र न्ही वडोल बाबा स्टॅनीन सांगलें न्ही हॉला भितर जेजू हॉला भायर जुजे न्ही खंय गेल्या रे केन्नाय सकाळीं ह्या दनपारां सांजेर ह्या मोद्यार रातीर ताच्या सांगाता ताच्या एकवटांत देखून त्या वेळार जेजून म्हळें कित्याक जेजू मनशा रुपार ताच्या शिसां सांगता आसलो पळय की न्ही जुवांच्या वांजेलांत वसर 14 आनी वळ 18 आनी 19 कितें म्हणटा हांव तुमकां अनाथ बरी सोन वेसोना म्हणून सांगला मात्र गेला वसो न्हय पळया जॉन 14:18-19 हांव तुमकां अनाथ बरी सोन वसाना हांव तुमचेशी परत्यान येतलो आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवंक ना पूण तुमी म्हाका पळयतल्या पळयान गी अनाथ बरी सांडून वेसोना म्हणून गेला गी ना गायब जाला गी ना एक 3 दीस म्हणी कुर्सार उमकाळ्ळो कुर्सार अंतरलो कुर्सार मोरान पावलो ताका समाधीन दवरलो सोन गेलो गी ना पूण ताजी बस पाळून तो परतून आयलो गी ना जुवां सुवांजेला वसो 20 वळ 19 जॉन चॅप्टर 20:19 ऐका त्या सायतारा जेजूक मनशा रुपार तांणी देखोंक नातलेल्या वेळार पळया जेजू सांगलां पूण तांणी सत मानूंक ना पूण मनशा रुपार मनशांच्या कुडीच्या दोळ्यांनी जेजू पळोवंक तांकां मेळोंक नातलेल्या वेळार शीस कितें करतात त्या सायतारा सांजेर जुदेवांच्या भियान शीस दारां धांपून भितर एकठांय जावन आसले भितर आसात दारां धांपून आसात काळोखांत आसात भियान आसात कावजेन आसात पूण तवळ जेजू तांचे मोदेगात येवन रावलो तुमी म्हाका पळयतल्यात म्हणलो जेजू तांचे मोदे येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो इतले म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपले कडवळ दाखयलें सोमयाक देखतस कितें
सोम्याक देखतस शी संतोषान पळय भरले न्ही दूख आसलें कितें जालें कोणाक देखतस देखून तुमकां दूख आसा कोणाक देखाचे तुमकां कंत आसा कोणाक आमी पळयचे नाजाल्यार जायना दूख कंत बेजाराय या कश्ट या नश्ट या संकश्ट या न कितें म्हणटात पिडा शिडा दुस्मान सैतान उडोलो बस स्टँडान गायलें न्ही पिडा शिडा पिडा तुका येताना कश्ट तुका दोस्ताना न्ही पिडा येता कश्ट येतात जायते आमी कंतीत आसा ल्हान ल्हान संगती विशयान कंत कित्याक आमी ताका सांगाता घेवन जियेना हांव देखून कंत ह्या दिसांनी ह्या आमच्या भुरग्यान वेलिनान म्हाका सदांय ताका एग्जाम आसतना सदांय फोन केलो आनी फोनार हांव मेळनातल्या वेळार ताणें वॉट्सॅपाचेर मेसेज केली फादर म्हाका आज ही परिक्षा ती परिक्षा हरये पटी हांवें ताका सांगलें जेजू घेवन वचपुता कोणाक घेवन वचूं आनी जेजू सांगाता घेवन वचूं आनी हर एक एग्जाम जाल्ल्या उपरांत ताणें सांगलें म्हजी एग्जाम एकदम सुलाभ जाली फादर म्हणून हर एक एग्जाम जाल्ल्या उपरांत ताणें मेसेज केल्या म्हाका आतां पोर एग्जाम जाल्ल्या उपरांत आज येवन जेजूकार गायन दिली ताणें वय मू कोणाक घेवन गेल्ल्या वरवीं आनी आमचो भाव एंड्रू आसा एंड्रू किशन ताज्या पप्पांनी ताजे विशयान सांगलें न्ही 85% मार्क्स थंय जावं पुरो पूण हांगा येवन कोणाक वळखला कोणाक सांगाता घेवन तो परिक्षा बरोवंक गेला देखून ताका कितले पर्संटेज आमच्या दिव्याक हांगा समेच्या 7th आसलें हुशार नासलें पिडेंत वळवळतालें वय पूण कोणाक घेवन आसलें आनी कांय शिकनासतना वचून बरयली परिक्षा दुसऱ्या भुरग्यांक सांगता न्ही विंगड आज 12 जाणांक कळीत ना हांवें सांगलां तुमकां जेजू सांगाता घेवन आसाय जिवीत तुजें जैत तुजें पूण ताका सांगाता घेवन जियेना जाल्यार तुका कश्ट दोसतात पिडा शिडा दोसता कंत दोसता देखून जेजू म्हळें कळवळचें न्हय कंत काडचें न्हय भियेवचें न्हय केन्नाय तुवें कंत काडचें न्हय कळवळचें न्हय भियेवचें न्हय केन्नाय तुवें जेजूच्या सांगाता जेजूच्या कोटान धैर्यान जेजूच्या सांगाता जेजूच्या एकवटान धैर्यान आमकां आनी तुमकां सत कळीत जाल्ल्यांक आमकां आमची जडाय एक परे गेल्या कित्याक म्हळ्यार आमी जायत्यांक उलो मारची गरज हेर थोडे आसात हांगाय उलो मारतात थंय उलो मारतात ताकाय पुलांक घालतात ताकाय पुलांक घालतात हांगा जेले घालतात थंय जेले घालतात थंय कितें गांठ मारतात हांगा गांठ मारतात कोणीय उठाना न्ही वय गिनी पळया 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 तुवें आनी आमी जायत्यांक उलो मारची आसाय त्या जेजूशी धांवची हाजेशी धांवची कोणाशी धांवची गरज आसाय एकल्याच अशी मात कोणाच अशी कितल्या हळू जाला पळय देखून तुझे जर म्हळें मातेवाच्या वांजेलांत वाचूं 11:28 मॅथ्यू चॅप्टर 11:28 कश्टांत येयल्यानो येया वजन भोगतेल्यानो येया देतलो वेशेव हांव तुमकां कश्टांत येयल्यानो येया वजन भोगतेल्यानो येया देतलो वेशेव पळया न्ही ताणें ताजे सरशी आपयलां ऐका येया म्हजे सरशी येया म्हजे सरशी सोमेस्त तुमी कश्ट संवसारी मनीस तुमकां सांगतात वसा ताचे सरशी एक मतीन खंय या संवसारी मनीस तुमकां कितें म्हणटा वसा ताचे सरशी या तांचे सरशी पूण जेजू म्हणटा येया ते कोणाक धाडटा जाल्यार कोणा सरशीन धाडा जेरी सरशीन धाडी नाकात जेरी सरशीन धाडी नाकात कोणा सरशीन धाडा या म्हजे सरशी सोमेस्त तुमी कश्ट कितले जाण आसूं दीत सोमेस्त एकल्याक न्ही आसल्या सगळ्यांक धाडा कोणा सरशी कितलेय आसूं दीत तुका उठल्या बसल्या वो सांगता तो सांगता वो फोन करता तो फोन करता 2 दिसां पयलें ती आसात कुटुंबाची हांगा त्या भयणीक आतां 4थो म्हयनो गुरुवार पयलें एक भुरगो आसा 4 वर्सांचो आनी ताजी BP सडल्या शुगरी सडल्या दोनी किडन्यो फेल जाल्या जेविटा म्हणल्या भयणीक मागोंक म्हाका उलो दिलो तुज्या घोवाच्या व्हडल्या भावान हांवें सांगलें आमी मागता तुमी मागा उपरांत इस्रायल टावनान ताज्या आनी एका भावाच्या बायलेनी म्हाका सिमान म्हाका फोन केलो आनी म्हळें पाद अशें अशें
असेल तूंय जाणा हांवूय जाणा पूण म्हजे वर निसट तुजे वर निसट तो जाणा कोण जाणा ताका जेविटाक जेजूच्या हातान दवरया आमी आनी जेजू कितें कशी व्हरता तें जावन दी म्हळ्यार न्ही तूं कितें कशी व्हरता हांव कितें कशी व्हरता नाफा तो ताका 4 वर्सांचो ल्हानसो भुरगो आसा चवथे म्हयने गुरवार ते सांगलें तूंय जाणा हांवूय जाणा पूण आमचे वर निसट कोण जाणा जेजूच्या हातान ताका दवरया जेच्या हातान पडचें गरजेचें वय मू ताच्या हातान घालचें गरजेचें वय मू आमी एकेदार करता सकड धैर्य सांडून घाले म्हणटा ते बरवस सांडून भावार्थ सांडून सगळो विश्वास सांडिल्ल्या उपरांत आमी जेजू कुलो मारता पूण हांवें जेजू कितें म्हणटा कश्ट येतानाच म्हजे सरशी येया वचन भोगोवन आसतानाच म्हजे सरशी येया आनी हांव तुमकां विशव दितलो ताणें सांगलां दितलो म्हणून कालें कित्याक आमी ते विसराता सोंगलाय न्ही सोमिया कश्ट आयल्या वेळार म्हजे सरशी ये पिडा शिडा आयल्या वेळार म्हजे सरशी ये विशव दिता म्हळाय न्ही सोमिया तुजें उतर हांव सत मानता देखून तुजे सरशी हांव आयलां कित्याक आमी ह्या भावार्थान वचना या जेजू सरशी जेजू कापडा तुमी ताका उलो मारा ताका बेजाराये निरासल्या ताका उलो मारा ताचो सांगा सोदा बेजाराये ताका उलो मार ताचो सांगाच सोद तुज्या बेजारान तुज्या कश्टान तुज्या कंतींत तुज्या निरासपणान तुज्या एकसरपणान तुज्या सलवणेंत आमी बेश्टेच दुसऱ्यांक सांगून दुसऱ्यांक आपोवन वेळ पाड करता देखून जेजू म्हळें तुमी म्हाका पळयतल्यात विश्वासी दोळ्यांनी ताका आमी पळयता तर भावार्थाच्या दोळ्यांनी ताका आमी पळयता तर आमचो संतोश भरपूर जातलो म्हणून आमकां आयको मेळटलें आयका मुखार तवळ ताच्या शिसा मदले तोडे एकामेका म्हणूंक लागले तांकां खबर ना हो कितें सांगता एकामेका म्हणूंक लागले थोड्या वेळान तुमी म्हाका पळोवचे नात उपरांत थोडो वेळ उतरतस तुमी म्हाका पळयतल्यात आनी कित्याक हांव बापा सरशी वेतां अशें म्हणून हो म्हणटा न्ही ओय खंय येता म्हणून सांगलां ताणें तुमचे वेळार तुमकां सांगतात न्ही गे हांव वचचो ना आज जेवणाक हांव म्हज्या बाप्पू घर येता हांव सांजेर येवचो ना हांव म्हज्या मांवा घर येता न्ही गे देखून कितें वसलें थोड्या वेळान तुमी म्हाका पळोवचे नात उपरांत थोडो वेळ उतरतस तुमी म्हाका पळयतल्यात आनी कित्याक हांव बापा सरशी वेतां अशें म्हूण हो म्हणटा न्ही थोड्या वेळान म्हळ्यार अर्थ कितें थोड्या वेळान म्हळ्यार अर्थ कितें आमी पुराय वेळ काळ आनी पुराय मुखार धरता न्ही अयो दीस गेलो म्हयनो काबार जालो हळी हें वर्स 2022 मेच्या आतां 2-3 दीस मात उरल्यात न्ही आमी केन्नाच भाव भयणीनो जे कोर्टांत आसलेल्यांनी दीस मेजूंक नजो काळ मेजूंक नजो म्हयने मेजूंक नजो आनी वर्स मेजूंक नजो कित्याक काळ आनी वेळ तोच वय मू आल्फा आनी ओमेगा पयलो आनी निमा न्हू सोमी जेजू तोस काल आज तोस सदां काळ तोस आतां आनी सद सोमी जेजू तोस काल आज तोस सदां काळ तोस आनी काळ आनी वेळ म्हयने आनी वर्सां पाशा जातना आमी तिके कंगाल जाता अयो 60 वर्सां उतरली आतां आनी सुरू जाता डायबिटीस आनी सुरू जाता BP आनी सुरू जाता ही पिडा ती पिडा ही पिडा वय मू आमी आमची नदर पिडेचेर दवरता आमी आमची नदर आमच्या अस्कतकायचेर दवरता पूण नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा बेरांत जे पेडेचेर लोट कोणशा नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा बेरांत जी पिडेचेर आनी कोणें ताची तिची नदर जेजूचेर दवरल्यात प्राय वाडोवन दी सोडोवन दी अचकत काय येवन दी वचोन दी आनी खंयची पिडा शिडा दसून दी कांयच फरक पडना कित्याक पिडे शिडेक भियेना दुस्मानांक कावजेना जेजू म्हजो धांवोन येता उलो मारता पिडे शिडेक भियेना दुस्मानांक कावजेना जेजू म्हजो धांवोन येता उलो मारता
जेजू म्हजे सांगाता सदां सासा, जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता. जेजू म्हजे सांगाता सदां सासा, जेजू म्हज्या गरजान म्हाका. हो जायचे तुझो म्हजो आमचो भावार्थ पातये न्ही बरोवसो विश्वास, दृढ विश्वास. त्या दळा आमी कितें जाता, होंगे कामयाब, होंगे कामयाब, होंगे कामयाब हम एक दिन. ओ है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम होंगे कामयाब. ओ बरें येता तुमकां, हें पद बरें येता तुका म्हाका आमकां न्ही. पूण आमी होंगे कामयाब एक दिन केदाळा. तुजो म्हजो आमचो बाबार्थ बरोवचो पातीन विश्वास कोणाचेर आसल्यार मात्र आम होंगे कामयाब. जैताची वाट, जैताची वाट, जेजू म्हजी जैताची वाट, जैताची वाट, जैताची वाट, जेजू म्हजी जैताची वाट. देवान देवन सरा सांगले म्हजे तान, देवान देवन सरा सांगले म्हजे तान, म्हाका जैत मेळ्ळे, म्हाका जैत. असो भावार्थ. पुण्य म्हणटात ओ वेळ तो वेळ, इल्लो वेळ आनी इल्ल्या वेळान कितें वाचलें ती वळ. थोड्या वेळान म्हळ्यार, थोड्या वेळान म्हळ्यार अर्थ कितें न्ही. आमी वेळाक सरी जावन जियेता बाबीन. पावलाच्या काळार गलातकारांनी बरयल्ल्या पत्रां 4:9 वेळ काळ म्हयने आनी कितें सगळो ताजे लेख घालून लोक जियेतालो. ऐका गलात बरयल्लें पत्र 4:9 Galatians chapter 4:9. पूण आतां तुमी देवाक वळखोंक पावल्यात. जेजूक आतां जेजूक वळखोंक पावल्यात तर, देवाक वळखोंक पावल्यात तर, वा सोमा सांगचे वा सोमा सांगचे जाल्यार देवच तुमकां देवच वळखता. तुमकां वळखता म्हण तुमी सत मानतात तर. कशें तर तुमी कशें या फुडां देवाक वळखल्या उपरांत, देव तुमकां वळखल्या उपरांत तुमी खरेंच भावार्थांत आसात तर कशें तुमी परत्यान त्या असक्त आनी बिखाड्या मूळ तत्वांक पाटी परतोवन तांची साखरी करूंक आशेता. तिका जेजूक वळखल्या न्ही. म्हयनो गी, घेवंक येवंक गी, गीम गी, पावस गी, हें वर्स गी, तें वर्स गी, इतलीं वर्सां गी, तितलीं वर्सां गी, लय घाल नाकात. देखून कितें वाचलें. कशें तर तुमी परत्यान त्या असक्त आनी बिखाड्या मूळ तत्वांक पाटी परतोवन तांची साखरी करूंक आशेतात. दिसांचो आनी म्हयन्यांचो, दिसाचो म्हयन्याचो, काळांचो आनी वर्सांचो आचार तुमी चलयतात. कोण ह्या दिसा फाटल्यान, हप्त्या फाटल्यान, म्हयन्या फाटल्यान कॅलेंडर पळोवन जी येतात ती कश्टातात. देखून आज दीस खंयचो, तारीख खंयची, म्हयनो खंयचो, वर्स खंयचें तुका आनी म्हाका आमकां जेजूक काळी ना, वेळी ना, ताका दिसी ना, राती ना, हप्तोय ना, म्हयनोय ना, वर्सी ना आनी काय शताब्दी ना. कित्याक पास्काच्या वातेर तोस्सो आल्फा, तोस्सो ओमेगा, तोस्सो पयलो, तोस्सो निमानो, तोस्सो आरंभ, तोस्सो अंत, युग युग तो वय मू काळ वेळ आनी सगळें ताजें थंयत. आनी तूं कितलो गुंड अर्थ आसा जाणान कितें, सगळें ताजें सवें ताजें थंय एकवटलां. देखून हांगा सांपाल म्हणटा नाका. कशें तर तुमी दिसाचो, काळाचो, दिसांचो आनी म्हयन्याचो, काळांचो आनी वर्सांचो आचार तुमी चलयतात. देखून हांगा वाचून सांगलें न्ही 25th जुबली, 50th जुबली, 73rd न्ही. पूण सबाज जाण हांगा मागतना सांगतात म्हजो बर्थडे, जेजू ते म्हजो बर्थडे, हांव जल्म 4 वर्सां जालीं. 60 वर्सां जाल्यार जेजू सवय जियेतना कितलीं वर्सां ते लेख. हांव 4 वर्सांचो भुरगो म्हणटा. दुसरें म्हणटा तूं गावलो पुरा मिशो पिकल्यात, केस पिकल्यात, 4 वर्सांचो खंय. कोण आहा थंय 4 वर्सांचो. देखून आज तशें आमी जियेच. वेळ काळ नाका. ताच्या बदला वेळा काळा पयले सब देवा सवें तो सब दे एवस
शब्दा रुपा देव आमचो वेळा काळा पयले शब्द आसलो देवा सवें तो शब्द सदांच आसलो तो शब्द देवस जावन आसलो शब्दा रुपा देव आमचो देवाचो शब्द जावन आसा सत देवाचो शब्द बरो संदेश देवाचो शब्द बरी खबर देवाचो शब्द सासणेक जी पळया न्ही एक एक उतार मतीक वरा ह्या देवाच्या उतरांत देवाच्या शब्दांत आमी जियेता तर देवाचो शब्द कोण जावन आसा जेजू आनी कोण शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें कोण तो शब्द जेजू वय मू देवाचो शब्द म्हणल्यार नांव दिलां कोणाक जेजूक देखून ह्या शब्दांत म्हळ्यार सतांत ह्या कुरपेंत ह्या उजवाडांत ह्या मोगांत जेजू सवय आमी जियेता जाल्यार हे काली आजी सदां हेब्रां बरयल्या पत्रां वचपा 13:8 हिब्रूज चॅप्टर 13:8 साबार्थान म्हाका विचारलें आसा फादर पोर एकलो आमचो दोग जाण पदऱ्या पायिल्ले हांगा 3 दिसां पयलें म्हाका मेळूंक एकलो म्हजे वानी 2 वर्सां जुनियर आनी ताचोच बासो पदऱ्याक ते आतां भायल्या गांवांत मॅक्सिकोंत वावर करना आसात आनी एकलो आमच्या आंध्रांत वावर करना आसा थोड्यांनी हांगा पळयलें आनी विचारलें हांवें सांगलें म्हज्या 2 वर्सां उपरांत कितें म्हणटात फादर तूं एकदम म्हातारो दिसता बिरमोत कितें करचें केस जडल्यात पिकल्यात जावं पुरो संवसारी रितीन वावर करना आसात पूण हांगा देवाचे उतार कितें म्हणटा जेजूच्या एक वर्डान तूं आसाय तर जेजू क्रिस्त काल काल आज आनी सदांच तोस असलें जिवीत बांदून हाडा भाव भयणी जेजू सवें जिवीत न्ही समाजांतलें न्ही संस्थांतलें न्ही धर्मांतलें जाती खातीर तशें न्ही तुमच्या प्रायतिकेत तुमचें जिवीत जेजू सवें तुमचें जिवीत बांदून हाडा आनी तुमी जेजू काली तोस आजी तोस सदां काळी तोस ताजें तें बदलवन सावळी लेगून हांगा आमी ल्हान व्हड म्हूण पळयना ल्हान आसात भुरगीं आसात व्हडाय आसात तरणाटे चेडे चेडवाय आसात हांगा प्रायवंती आसात हांगा विंगड आमी करना कित्याक सगळ्यांकी आसा जिवीत कोण आसवें जेजू सवें देखून आतां हे पाटी आयच्या शुभ वर्तमानेक थोड्या वेळान म्हळ्यार अर्थ कितें तो कितें म्हणटा तें आमकां समजना देखून आतां थोडो वेळ इल्लो वेळ आनी इतल्या वर्सां तें नाका आमकां आसता न्हू हर एक घडी म्हज्या जिवितात सोम्या तुका हांव देन वा भक्तीन गितां गावन संतोषात सोम्या तुका हांव देखून हर एक घडी कलेन कितें करनासतना तुमी वर्सून ना वाडून वाकाणून गितां गावन सजिये आनी पळया तुमकां कांयच दोसचें ना पिडा शिडा दोसची ना आनी काले अंधकार म्हणलो दोसोना उपगोन म्हणली भोगची ना आनी कितें पुरासान जावची ना आनी कितले बडी परते सांगलां तें आयकून आसतना पुरासान बोगाना आळसाय म्हाका धरीन पवित्रत्म कृपा दिता सेवा करतना पुरासान भोगाना आळसाय म्हाका धरीन पवित्रत्म कृपा दिता हाका म्हणटात एक वर्स मी आसय कोण दिता म्हाका सकत कोण दिता म्हाका उर्बा कोण दिता म्हाका कृपा कोण दिता म्हाका शांती कोण दिता म्हाका संतोष उल्हास देखून संवसारी मनशा बरी जिये नाका तांकां जेजू क्रिस्त मेला तांकां परतून जिवन जगले उंच्या वर्सां तुका आनी म्हाका तो मोरोंक ना तो केन्नाय हांव जियेतां देखून आतां वाचती वळू जॉन चॅप्टर 14:19 हांव जियेतां देखून तुमी जियेतल्यात म्हणालो जेजू जॉन 14:19 हांव जियेतां देखून तुमी जियेतल्यात देखून समेस आमी जियेवन आसा जिवीत जोडून आसा हांगा वस्ते रितीर केल्ले हांकां खबर आसा आनी कोणी करूं ना जाल्यार जिवीत जोडच्या खातीर करा जीव आसा तुमच्या कुडींत हांवें सांगलां जीव आसा मुजे थंय जीव आसा तुजे थंय पूण जिवीत ना जीव आसा मुजे थंय जीव आसा तुजे थंय पूण जिवीत ना जेजू आयला जिवीत जावं जेजू आयला उजवाड जावं जेजू आयला आमकां सुटका देव जेजू आयला जिवीत जावं जेजू आयला उजवाड जावं जेजू आयला आमकां तुमच्या कुडींत जीव आसा श्वास आसा प्राण आसा पूण जिवीत ना आनी जिवीत जोडी जाल्यार जिविताच्या
दाताराक तुमचो करून घे आणि कोण तो कोण दिता जिवीत नाही संसार जिवीत आसा केवळ जेजू थंय मात्र नाही कोणी दुसरो मनशांनी केल्ले धर्म ह्या संस्था तुका जिवीत दिना आज त्या सांगता जिवीत आसा जेजू थंय बरोवन ओमतो जमापान जायते फावटी आमी सांगला न्ही जुवो सुवांजेला वसो दावळदा हांव आयलां तुमकां जिवीत दिवंक बरोवन ओमतोवन दिवंक आज मागीर आमकां निमान आयको मेळटा तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर ऐका सोर येता फकत सोर येता हे संस्थे येतात हे धर्म येतात हे जाती येतात हे समाज येता मनशान केले पोय सभा येतात मनशान केले आनी कितें रिती रिवाज येतात मागीर तुमकां आयको मेळटलें येता फकत सोरूंक जिवेशी मारूंक आनी विबाड आनी करूंक तुमचो विबाड करूंक देखून ताचेर तुमचो भरवसो दवरिनाका खंयच्याय सेवकाचेर संस्थेचेर धर्माचेर पोय सभांचेर आनी खंयच्या हाजेर तुमचो बाबार्थ भरवसो पातीन विश्वास दवरिनाकात येता सोरूंक लुटूंक विबाड करूंक पूण हांव आयला जेजू आयला तांकां जिवीत मेळो म्हूण तांकां जिवीत मेळो म्हणून बरोवन वमतोच्या मापान बरोवन ओमतोच्या मापान जेजू तें जिवीत इल्लेशें न्ही थोडें न्ही मातशें न्ही सुबेस म्हणटात गोंयच्या भाशेन धराळ मापान बरोवन ओमतोच्या मापान तें जिवीत जोडूंक आतां हांवें फाटीं आपणा लागीं विचारूंक तांकां मौन आसा तें समजून जेजून म्हळें थोड्या वेळान तुमी म्हाका पळोवचे नात उपरांत थोडो वेळ उतरतस तुमी म्हाका पळयतल्यात म्हूण हांवें म्हणलें ताचो अर्थ तुमी ताचो अर्थ कितें म्हणून आतां जेजू सांगता केदाळ तुमी म्हाका पळोवचे ना केदाळ तुमी म्हाका पळयतल्यात आतां ऐका मुखली ओळ सतस हांव तुमकां सांगता तुमी सुस्कान रडते ओय सुस्कान रडतल्यात तेदाळ तुमकां जेजू उडास येवचो ना नाही त्या मा तुमकां जेजू उडास येता न्ही संकटा बंदा का सुस्कान तुमी रडतल्यात पूण संवसार तवळ कुशाल बरीत आसतलो आनी तुमी रडटाना न्ही सुखी कोली पडटाना जिवी कोली हासतली खंय तशें तुमी रडटाना संवसार कुशाल बरीत आसतलो पळया न्ही आमचे काल म्हणटात आमच्या जिवितांत न्ही आमी संतोश बरीत आसतना आनी कोणी दुखांत आसतात आमी दुखांत आसतना आनी कोणी न्ही अंगात आमी सुमेच्या पांया तळा आमी संतोश बरीत जावन आसा थोडे कितल्याशा घरांनी आज दूख आसा रडणें आसा वेळाप आसा वय वय की न्ही कितल्या आस्पत्रांनी कोण गे आतां ह्या घडी अंतरलो मेलो थंय रुदान रडणें आकबोब पूण हांगा जेजू म्हणटा तुमी दुखेस्त जातल्यात पूण तुमचें दूख संतोषान बदलतलें पळया हें गरजेचें देखून कंगाल जायनाका चंचल जायनाका आसतलो पंत पर्यंत लागींच हांव कंगाल जायनाका चंचल जायनाका आसतलो पंत पर्यंत देखून हांवें म्हळें सूख या दूख जेजू समोर आसतल्याक कांयच फरक पडना सुखांत तुमी कशी भास दितात पळय रेस्पेराद आसा सुखांत आनी दुखांत भलायकेंत आनी वय की न्ही एकामेकाक सांगात दितात की ना सकट दिनात पूण विश्वास रावल्ली खरो मोग केल्ली सांगात दितात की ना तरी तुमी विश्वास एकामेका रावन मोगांत आसून सांगात दितात जाल्यार ताणें कितलो सांगात दिनाय पळया न्ही ही ल्हानशी भास रेस्पेराद दीस पूण कशी तुमी पाळटात सुखांती म्हजी बायल दुखांती म्हजी बायल सुखांती म्हजो घोव दुखांती म्हजो घोव वय पिडेंती म्हजो घोव भलायकेंती म्हजो घोव वय की न्ही त्याच भाशेन सुखांती म्हजो देव पिडेंती म्हजो देव दुखींती म्हजो देव कित्याक येना तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक कित्याक म्हळ्यार आमी ताका वळखना आमचो विश्वास आमचो भावार्थ दंडळ्ळा आमी आमचो बरवसो सांडला देखून आज हो भावार्थ आमची जिवो करी जाय तुमचे दूख तुमची सुस्कार हांव कितें करतलो बेगीनच संतोशांत बदलतलो ताका लागीं सरिल्ल्यांक उडयलें म्हळें न्ही गी हांव तुमकां विशेव दितलो येतलो रावतलो
तांकां सांगा दितलो जिवितांचे भेसावानी येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे भेसावानी केदेंगे सुद्दां साणी नाकात लुकाच्या वंजलांत वस्तू 18 वळी एक सांगता न्ही लूक चॅप्टर 18 वर्स 1 दैर सुखय नासतना म्हणटा देवाचें उतर दैर सुखय नासता दैर सुखय नासतना सदांच मागणे करी जाय सदांच मागणे करी जाय देखून खंयचेय कॉलेय कश्ट येवन दैर सुखय नासतना सदांच मागणे करा आनी मागणे करचें म्हळ्यार कितें आतां विज्ञान काय मेळटलें जेजू सांगता म्हज्या नांवान तुमी कांय मागूंक ना अजून पर्यंत मागीर आयको मेळटलें मुखार ऐकया प्रसूत जावंक तयार जाल्ली स्त्री प्रसूतपणाची आनी घडी कितलो बरो एक दाखलो दिला पळय जेजूनस वय की न्ही हांव केदाळ हांगा इनर हिलिंगां सांगचें ह्या हांगा डेलिव्हरन्सा वेळार सांगचें प्रसूतपणाच्यो घडयो दुखीच्यो वय मू वय की न्ही प्रसूतपण म्हळ्यार कश्टांचें वय की न्ही आटे विटे वय की न्ही आवयक त्यो घडयो त्यो एकदम तो वेळ कश्टांचो दूख सोसूंक जायना ते आटे विटे सोसूंक जायनात वय मू वय प्रसूत जाल्ल्या उपरांत न्ही गे हांगा डेलिव्हरन्सा वेळार हांवें सांगचें बायलां मात्र दादले हांगा डेलिव्हर जातात म्हणून ताच्या उपरांत कळटा तांकां हळू जालें सुमार येवन सांगचें म्हाका पण आतां सगळें भायर गेले सगळें जड आसलें भितर बांदपाचो आसलें हें सगळें भायर गेलें हळू जालें म्हणून आनी हांगा जेजू तेन्ना सांगता कितें तें प्रसूतपणाचें प्रसूत जावंक तयार जाल्ली स्त्री प्रसूतपणाची घडी आयल्या म्हूण दूख भोगता पूण ती भुरग्याक प्रसूत जातस भुरग्याक प्रसूत जातस संवसारांत एक मनीस जल्मालो म्हणल्यार संतोषान आपणे सोसल्या कश्टांचो तिका उगडास उराना तशेंच परिक्षा बरोवची भुरगीं परिक्षा लागीं आयली म्हणटना शिकतना परिक्षा बरोवंक येताना खावंकी नाका जेवंकी नाका न्हिदोंकी नाका कोणाक मेळोंक नाका उलोवंक नाका मोबायली नाका वय मू वय की न्ही तितली भिरांत पूण परिक्षा जाली रिजल्ट आयले 95% 98% 100% म्हणटाना काडिल्ल्या कश्टांचो आमकां एक उडास येता दुसरो तकली धाडून शिकलो येता तुजे इंटरव्यूक वेच्या पयलीं तूं कश्ट कावन शिकता खंयचे इंटरव्यू जावन दीत इंटरव्यू जाली पास जालो सिलेक्ट जालो बऱ्यांतल्या बऱ्या कामाक सिलेक्ट जालो एक कश्ट उडास येता ते अर्थ तो आतां डाक्टराच्या हातांत सर्जरीक वेताय सर्जरीच्या पयलीं न्ही बाबा एंड्रू सांगलें न्ही भियेला एकलो पेशंट भियेला ही म्हजी पयली सर्जरी म्हणटा भियेनाका ही म्हजी पयली सर्जरी म्हणालो दाक्तरी ताजी पयली सर्जरी आजी दोगी भियेल्यात पळय न्ही पूण सर्जरी जाली आसलें कितें आसलें भितरलें पळय काडलें भायर उडयलें परतून शिवयलें जालें सगळें काडलें जेजू कितलो बरो एक दाखलो दिता पळय कश्ट तशेंच भाव भयणीनो खंयचेच कश्ट तशेंच उरनात खंयचे ते कश्ट जावं दी कितलें ते दूख जावं दी कितली ते बिरान जावं दी तशीच तूं उरना इट वील पास अवे कितें जावंक आसा हांवें जायते फावटी तुमकां सांगलां न्ही तुफान ही आकाले म्हणटात सायक्लोन आयले म्हणून तुमी घबराट नाका तुमी शांत रावा तुफान आपशेंत पास जाता पूण तुफान आयलें म्हणून तुमी उसांबळ जाल्यार तुफाना वयर तुफान तूं उबोन वेताय देखून आज त्या भाशेन येवन दित देखून ओडवलें म्हणलें कश्ट आमचेर आयिल्ल्या वेळा तुजे दिश्टावलाय मेळटलो दैवीक आदार तुजो गळायना खंडीत ताका उलो मारता आमच्या दिश्टाचेर कशें हांव तर कितल्या जाणांनी म्हाका सांगिल्लें आसा काय ना फातर ते ल्हानशें मागणें म्हणूनच हांव ओटींत म्हळ्यार ऑपरेशनाच्या टेबलार न्हिदली जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो वेळ गेल्लोच कळना सर्जरी जाल्लीच कळोंक ना परती भयण आमची नाताल्या ती म्हणाली नारळ पडोन हांगा सगळें सेट्टत गेल्लें स्क्रू बसयल्ले आतां वर्सा उपरांत ते काडले पोर आनी म्हाका तिणें धाडले वॉट्सॅपाचेर लांब किळे हांगातान वयर बसयल्ले दाड्याक ती म्हणाली हांव जेजू तो म्हजो हांव तुजो जेजू म्हजो हांव तुजी जेजू तो म्हजो हांव तुजी म्हण तिका कळोंकूच ना देखून आज हें गरजेचें कोणाच्या हातान तुकाच तूं घालताय साबारपट सांगला न्ही कीर्तन 118 8 आणि 9 Psalm 118 verse 8 and 9
कीर्तन 118 वळ 8 आणि 9. मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास, मनशांचेर विश्वास दवरच्या प्रास. सर्वेस्पराक शरण आयल्यार बरें, हा सरस्पराक आमी शरण आयल्यार बरें. फुडाऱ्यांचेर विश्वास दवरचे फुडाऱ्यांचेर या प्रास, धाकटरांचेर आनी कोणा सेवकांचेर विश्वास दवरच्या प्रास. सर्वेस्पराक शरण आयल्यार बरें. सर्वेस्पराक शरण आयल्यार बरें. जेजू गांवां आसा तुमच्या सवय आसा सदां काळ आसा संवसाराच्या अखेर पर्यंत आसा म्हणा कोणी. ताचेर बी तुमचो विश्वास देखून ताणें सांगलें विश्वास दवरू देवाचे, विश्वास दवरू जेजूचे, विश्वास दवरू आत्म्याचे, विश्वास तूं साडी. जोनच्या वांजेलांत अवस्वर 14:27. जॉन चॅप्टर 14:27 कितें म्हणटा? जॉन 14:27. समाधान तुमचे थंय, समाधान तुमचें थंय हांव दवरून वेता. हांव दवरून येता. पळया न्ही जेजू म्हणटा. जेजूक तुमी स्विकार केला तर तुमचो सोमी म्हणून तुमचो सोडवणदार म्हणून जेजू म्हणटा समाधान हांव तुमचें थंय दवरून येता. म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसाराचें न्ही, म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक सकना. पळया न्ही संवसारांतलें समाधान सोदल्यार खंडीत मेळचें ना तुमकां. संवसार तुमकां असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी कंत काडची सोडा, देखून तुमी खंत काडची सोडा. तुमी भियेवचें नाका. भियेवचें नाका. संवसाराक पळोवन खंत काडी नाका, संवसाराक पळोवन भिये नाकात. जेजूनच धैर्य दिला. देखून कितलें गरजेचें म्हणल्यार देवाच्या उतरांचेर आमचो भवार्थ भरोसो पातीन विश्वास दवरून जेजूक उलो मारचें कितलें गरजेचें. जेजूक आमी सत मानून ताका सांगाता घेवन जिवचें कितलें गरजेचें. खंय आसल्यार वडले बाबाश्टांनी सांगलें हांगा तुमी येतात, सत जाणा जातात, सत तुमकां सुटका दिता, सत तुमकां पवित्र करता, सत तुमकां सांगात दिता. वय मू खंय गेल्यार सता रुपार जेजू तुमचे सवय, मोगा रुपार तुमचे सवय, उजवाडा रुपार तुमचे सवय, कुरपे रुपार तुमचे सवय, आत्म्या रुपार तुमचे सवय, शांती समाधाना रुपार तुमचे सवय, काकुलते रुपार तुमचे सवय. पळया न्ही हांगा अशें सत तुमकां कळीत करचें आनी सतां तुमी मानून घेता ना. जेजू तुमचे सवय आसा. सता रुपार, मोगा रुपार, उजवाडा रुपार, कुरपे रुपार, धैर्या रुपार, बोळा रुपार, सक्ते रुपार, आत्म्या रुपार, शांती रुपार, समाधान रुपार, काकुलते रुपार आनी भोगसाण्या रुपार. खंयच्या रुपार जाय त्या रुपार. कसलो तुका आदार जाय जे तो आदार दिवन आसा. आदार म्हजो, आसरो म्हजो, आदार म्हजो, तुंस म्हजो. आदार म्हणटा काळी एका रितीन न्ही, आदार साबार रितीनी. पयशांचो आदार, मोगाचो आदार, कोणाचो सांगात आदार, कोणाचें एक बरें दैर्याचें उतार आदार, कोणाची एक बरी शिकवण आदार. आदार म्हणटा साबार रितीन आदार. तुमी हांगा येयल्या वेळार आज तुमकां मेळ्ळें खंयच्या रितीन तुमकां आदार मेळ्ळो सोमी आसो. जावं पळय आमी उलयता पूण मेळ्ळो आदार सोमी आसो. वडोदच्या शिकोवणेन जावन दी, ह्या शिकोवणेन जावन दी, उपरांतल्या शिकोवणेन जावन दी, तुमकां सोमी आसो आदार मेळटा. साबार रितीन धैर्य गी, बोळ गी, बोगसाणें गी, काकलोत गी, या जानवाय गी, कुरपा गी, वो आधार. तर आमी वाडटा दीस वता वता आमच्या दैवीक कितें म्हणटात स्पिरिच्युअल लायफांत आत्मीक जिवितांत वाडटा आमी सोम्याक लागीं घेवन. देखून कितें मुखार वास तुमचे विशांती तशेंच तुमचे विशांती तेंच पळयानी बरो दाखलो दिवन जेजू ते म्हणटा कशें एक प्रसूत जावच्या स्त्रियेक त्या घडये ते कश्ट आसात उपरांत जल्म दिल्ल्या उपरांत ती कशी संतोष पावता. तुमचे विशांती तेंच. आतां तुमी दुखेस्त करें. वय हांव येता म्हणून, हांव तुमच्या सांगाता ना म्हणून तुमी दुखेस्त खरें. हांव तुमकां परत्यान पळयतलो तवळ तुमची काळजां. वडलो आयकलें गी ना आमी. तो कुर्सार काडलो अंतरलो ताका निखेपेलो. वय मू ये कोण शिस्त कडेन जुदेवांच्या भियान दारां घालन केळ घालन भियान. वय मू पळय जेजून सांगिल्लें परतून हांव येतलो तवळ तुमची काळजां संतोषान भरतली. जेजूक पळोवन संतोषान भरलें की ना. उपरांत तांकां खुद्द तो दिश्टी पडलो. वय उपरांत ताणें बसयलेलो मजतदार मेळ्ळ्या उपरांत ती संतोषान भरलें की ना. पळया सारकें जाणा जाया पुनर्जीवन जाल्लो जेजू सर्गा सोडून वयच्या पयलें जायते पळय तांकां दिश्टी पडलो. ते संतोषान दिश्टीक पडल्यार ताणें एक कितें केलें तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश तुमी पाळटले. हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां मजतदार दितलो. तो तुमचे सवय सदां काळ रावतलो. संवसार ताका पळयना, संवसार ताका देखना पूण तुमी ताका देखतात, तुमी ताका वळखता कित्याक सदां काळ तो तुमच्या सांगता. वय
तो मजतदार पाराकले तांचे सवय रावल्या उपरांत म्हळ्यार जेजूस आत्म्या रुपांत तांचेत येवन बिडार केल्ल्या उपरांत निमाण श्वास पर्यंत ते संतोष पर्यंत वैगी न्ही आखांत आयले कश्ट आयले दग दिले वैगी न्ही मागीर तुमकां आयको मेळटा पयल्या वचपाक तांकां भायर व्हेलो सस्त्यान येताक आनी पोपायलो म्हणून हें सगळें जालें कितले कश्ट कितले आकांत कितले दगदनी पण तांणी धैर्य सांडलें ना बाबार्थ सांडलो ना तांकां कोणें धैर्य दिलें धैर्य दिवच्या आत्म्या बेमजें दावंडाय बोजवच्या आत्म्या खंत म्हजे नीव धैर्य दिवच्या आत्म्या बेमजें दावंडाय बोजवच्या आत्म्या देखून जेजून हें सांगिल्ल्या उपरांत जेजू मुखार सांगता मुखली वळयका तो दीस येतस तुमी म्हजे लागीं कितेंच मागचें जेजू तुमच्या सांगात आसतना कितेंच मागची गरज ना हाज्या पयल्यान दाखले दिल्यात आतां म्हज्या सांगात वावर करतले आसात हांगा तांणी कितेंय सारची कितें मागची गरज आसा की सगळें हांगा तयार आसा की ना येदोळ पर्यंत इतलीं वर्सां जालीं कोणेय म्हजे लागीं फादर म्हाका हें जाय तें जाय हें दिया तें कोणेय थोडं मागलें कित्याक म्हळ्यार हांगा आमी सांगात आसतना खावंक या जेवंक या कितें गरज आसा तें सकट हांगा आमकां जेजू दिता की ना कोणेच विचारूंक ना आतां कोणी विचारूं ना तुमी आतां विचारूंक येनाकात म्हणल्यार स्वर्थ तो न्ही सांगात आसतना तशें हाज्या पयलीं बाबा आनी एंड्रोईन तुमकां दाखलो दिला न्ही गोंयांत येताना इतलीं 12 वर्सां आमी गोंयांत गेल्या एक पावटी तरी फादर आमकां रावया आमकां हें जाय तें जाय कोणी विचारलें ना कित्याक त्या त्या वेळार त्या त्या घडी कितें गरज आसा तांच्यो सर गरजो हांव पळयतालो हांगा जेजू तेंच म्हणटा तो दीस येतस म्हळ्यार म्हज्या एकवटान तुमी आसतना म्हज्या उसवाडान तुमी चलतना म्हाका तुमी खरेंच सत म्हणटाना तुमी म्हजे लागीं कितेंच मागचें नात कितेंच मागचें नात कित्याक सतच हांव तुमकां सांगता म्हजे नांवे बापा लागीं कितेंय तुमी मागशात जाल्यार तो तुमकां दितलो हांव जेजू तुमचे सवय आसा म्हणून तुमकां कळयल्ल्या वेळार कितेंय मागलें बाप तुमकां दितलो कित्याक कोणा खातीर दितलो बाप कोणा खातीर दिता ताजो पूत जेजू तुमचे सवय आसा म्हणून सगळें तो तुमकां दितलो तुमकां दितना न्ही दिवचें ताज्या पुताक ताचे सांगत आसतना आमकां मेळटा की ना बापूय आनी पूत सांगात आसात ताज्या बापायच्या पुता सांगात आमी आसा जाल्यार आमकांय मेळटा की ना पळया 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 हें मेळटा जाल्यार थंय हांगा जेजू म्हणटा म्हज्या नांवे तुमकां मागतना बापूच म्हजे नांवे बापा लागीं कितेंय तुमी मागशात जाल्यार तो तुमकां दितलो आजून पर्यंत म्हजे नांवे तुमी मागलेलें ना हे उतार तुमी तुमच्या मतीन कसयजे अजून पर्यंत जेजूच्या नांवान तुमी मागोंक ना तुमी मागता कोणा कोणाच्या नांवान देखूनच तुमकां मेळोंक ना हांवें सांगलां तुमकां कितले फावटी सांगलां जायतीं जाणां नव्यान करता पोरक म्हाका विडियो गोंयांत फॉरवर्ड केला नव्यान न्ही खंय ताणें आनी एक नांव दिलां 13 दीस खंय 13 दीस काले तांचे आसा मागणी आसा खंय ताका नांवच दिनात तो यज्ञक म्हळ्यार पाद्र्याप सांगता 9 म्हळ्यार 9 दीस 13 म्हळ्यार 13 दीस आनी वरोवणी म्हळ्यार वरचे दीस भोवशे आनी पुरोवणी म्हळ्यार पुरचे दीस कोणें म्हाका धाडला हांव तो विडियो पळोवन हांव आसलो इल्लो हे दीस सोडा भाव भयणी न्हू हाजे कडेन मागचें ताजे कडेन मागचें सोडा ताका सांगचें हाका सांगचें सोडा हांगा जेजू कितें म्हणटा अजून पर्यंत म्हजे नांवे तुमी म्हजे नांवे तुमी मागलें ना मागा आनी तुमकां मेळटलें कोणाच्या नांवान मागाचे मागा तुमी जेजू लागीं मेळटा तुमकां मागा तुमी जेजू लागीं दिता आमकां सर्गी देनी व्हरता आमकां सर्गी घरी दिता आमकां सर्गी देनी पावता आमी सर्गी घरी चकडां जेजू सोदतात तर तूं कोणा सोदता सकडां शांती जोडटा तर तूं कितें जोडटा सकडां जेजूक सोदतात तर तूं कोणा सोदता सकडां शांती जोडटा तर तूं कितें साबार जाणां ही सत नासतना कोणा कोणा लागीं मग कितले दीस वगडायल्यात कितले मात्र न्ही थोडे कितें म्हणटात पिचीसपण आदारून कितलो दूड वगडायला न्ही वजें व्हरूंक फुलां व्हरूंक पोळ वस्तू व्हरूंक घोडाय व्हरूंक बोंड्याचें सगळें शिमटें व्हरूंक नाजाल्यार व्हडले व्हडले कोंबे व्हरूंक नाजाल्यार व्हडलो बकरो व्हरूंक
आज मनीस कितलो न्ही पळया ते अनुभवार्थी आसात कितले देवाक वळखनासतना कितले होगडायतात न्ही देव न्ही जाल्यार की पळय गरज की आमचो देव देव पळय विचारता की हांवें तुमकां एक दाखलो दिल्लो तुमी जाणात हांव आनी भाऊ जिल्सन आमी येताले पयलें घरांक आपयल्या कडेन मागण्या वयताले एक दीस एका जाग्यार अणभवार्थी पुराय कातरतात कुंगणां कातर रासत घाल्या मांडो कातर मांड्याची रात एकाडे आनी इसली उरली रास आनी एकाडे आनी मोदें ते कातरच्या कडेन रगत वळटा आमी सारलें काय जालें म्हणून ते मांडे पुराय कोण्या पळय दिला ते ताका खंय आनी हे पळय कोंबयो पळय कितें आसा उरल्यात पळय ते आनी कोणाक खंय हे रगत तांच्या देवाक खंय हांवें सांगलें पळया न्ही आमचो देव केदो व्हरतो न्ही ते तांच्या देवाक रगत दितात पूण आमच्या देवान आमच्या खातीर रगत म्हजे खातीर म्हजे पास म्हजो जेजू कोरसार पातकां खातीर रगत व्हरून म्हाका ताणें बाचाव केलो पातकां खातीर रगत व्हरून म्हाका कसलीच होम बलियो या रक्त बलियो आनी खंयच्यो बलियो ताका नाकात ताका जाय तुजें समर्पण हांवें सांगलां रोमाकारां बरयल्या पत्रां 12:1 रोमन्स चॅप्टर 12:1 तूं ताका जाय तुजें आनी म्हजें आमचें समर्पण भाव कसलें समर्पण ऐका तर बाबानो देवान आमचे वयर दाखयलेले व्हड काकुळटीचो उगडास काण हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता ताका मानतात आसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दी तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिया कशें पवित्र बलिदान जावन पवित्र जावन आनी वडोवन सांगलां तुमकां कशें आमी पवित्र जाता सता वरवीं आमी पवित्र जाता न्ही उदका वरवीं बदलाक उतरां वरवीं देवाच्या उतारच सत वय मू आमी कशें पवित्र जाता देवाच्या उतरां वरवीं आनी देवाच्या उतरांत कितें आसा सत आसा परत वाचती वळ जॉन 17:17 जोन्स 1:17 सता वरवीं तूं तांकां पवित्र पळया आमी कशें पवित्र जाता न्ही उदका वरवीं न्ही उदकान बुडोवन वयर आयिल्ल्या वरवीं न्ही तुका म्हाका आमकां केवल बाप्तीन दिल्ल्या वरवीं सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतार सत उतार सत देवाचें उतार सत देखून देवाचें उतार तुका म्हाका आमकां नितळ करता पवित्र करता भगवंत करता देखून त्या उतरा वरवीं आमी नितळ जाता देखून कितें वाचलें तुमकांच तुमी एक जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दी जाय हें जावं तुमचें आत्मीक बलिदान पळय देखून हांगासर आमी हें बलिदान आमी घेवन येता आत्मीक बलिदान सम्या सवय एकवट बापा सवय एकवट पुता सवय एकवट पवित्र आत्म्या सवय एकवट उडल आमच्या डोरा बायांनी म्हळें न्ही पयले फावटी उबे रावन मोग केला म्हजो मोग केला बापान म्हजो मोग केला जेजून म्हजो मोग केला आत्म्यान म्हजो मोग त्रिएक देवान म्हजो मोग केला म्हजो मोग केला बापान म्हजो पयलें तावन मोग केला आजून पोरया पयलें तावन मोग केला आजून मोग केला म्हजो मोग केला बापान म्हजो या जेजून म्हजो आत्म्यान म्हजो आत्मीक समर्पण आतां अशें बापा सवय पुता सवय पवित्र आत्म्या सवय एकवट जोडचे खातीर हें जावं तुमचें आत्मीक बलिदान देखून ह्या जाग्यार मात तुमी पळयतात आमी बलिदाना खातीर कांय हाडिना हाडल्यार कोणाक कितें उदारपणान हाडटात आनी हांगा आसल्ल्यांक वांटून दितात न्ही हांगा देवाक घालता रे तुमची बलिदानां काणिको होंबलियो हें पळय गरज ना ताका जाय कितें आमकांच आमी समर्पीत जाल्ले आज भेटयता बापा भेटयता आज भेटयता देखून अशें समेच्या एकवटांत आमी जिवन आसतना आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकता धर्मताच्या कृत्यांत वचून 18 आनी व्हड 9 तावन 18 पर्यंत Acts chapter 18 verse 9 to 18 अशें आसता एक राती दर्शना मुखांत सोमियान पावलाक म्हळें
भिये नाका, उलय, ओगो रावा नाका. पळय हांगासर आपल्या सेवकाक की जेजू कसो हें दर्शनांत एक धैर्य दिता पळय. भिये नाका. आनी पवित्र पुस्तकान कितले फावटी बरयलां तुमी जाणात? 360 आनी 6 फावटी बरयलां भिये नाका म्हणून. 360 आनी 6 फावटी. कित्याक 800 दीस 360 आनी 5 न्ही? ना, 4 वर्सां एपटी एक दीस सट तागिना. त्या दिसा काय तो रजेर येता आमी चिंती नाका तुमकां सोडून. त्या दिसा की पयल्यान बरोवन घाला. त्या दिसी तुमी खंय गेल्यार भोंवडे गेल्यार एक दीस चड आयलो म्हणून हांव तुमचे सगळें आसा भिये नाका ते म्हणटा. हांगा पावला कितें म्हणाल? भिये नाका, उलय, उलय, ओगो रावा नाका. हो गोरावा नाका. आज पळया न्ही सौम्या खातीर उलोवंक वडोल भावा स्टॅनीन उलो दिलो तुमकां. थोडी कित्याक भियेतात? जावं पुरो आमच्या भावान आनी त्यानंतर मागलें ताच्या पुता खातीर, किशना खातीर न्ही गे. आनी वडोल सांगल्या प्रमाणे तो बेगीन सव्वे रावतलो धैर्यान. उलय, भिये नाका. कित्याक उलयचे? कित्याक भियोन नजो? ऐका, हांव तुजे सांगाता आसा. हें गरजेचें. देखून हांगासर आमकां उलोवंक कित्याक धैर्य? तुमी आसात म्हणून गे. तुमी आसों दी आनी आसों दी त्या ज्या वेळार तुमी पळोवना गे. हांगा कोणी नासली, कदेला मात्र आसली. 2 वर्सां लॉकडावना वेळार कोणी नासली, कदेला मात्र आसली वय मू. पूण आमकां हांगा उबे रावन उलोवंक कोण सांगात दितालो? भिये नासतना उलय. कित्याक हांव तुजें सांगात आसा. आनी कोणाचेंनी तुका बादक करूंक तांगचें ना. पळय आनी कितें जेजू सांगता, कोणाच्यानी तुका आपणूक तांगचें ना. कित्याक? कित्याक म्हजे म्हणले 7 जण ह्या शहरांत आसात. हें धैर्य. देखून हांगा क्रिस्ताची म्हणली. आमी कित्याक अशें बसून आयकता? दुसरे कडेन कोणी अशें चित दिवन आयकोवचें आसात गी? कालुबुलू जावन गी, शिनगी ती शिनगी वॉच पळोवन गी, टायम जालो गी, हें काल्याचेर हें पळय न्ही गे. हांगा पळया कित्याक जेजू म्हणटा उलय, हांव तुजे सांगाता हांव तुजें सांगात आसा. आनी कोणाच्यानी तुका बादक करूंक तांगचें ना. तुमच्या फिरगोजांनी कितल्या जाणांनी विगारा वचून सांगलां म्हणना फादर तुमचो 1 मिनीट शर्मा चड जालो आज म्हणून. पूण हांगा कोणाय कितें ना. फादर आज इल्लें चड उलयल्यात म्हणून येदोळ येदोळ 27 वर्सांनी कोणी येवन सांगूंक ना म्हाका. कित्याक हांगा कोण येतात? कोणाक आयकोंक जाय ती मात्र, कोणाक जेजूक वळखोंक जाय ती मात्र येतात, उरली येनात. देखून जेजू म्हणालो म्हजी म्हणली. कित्याक म्हजे म्हणले 7 जण, म्हजी म्हणली 7 जाणां ह्या शहरांत आसात. देखून हांगा ह्या हॉलांत ती म्हजी म्हणली आसात म्हणटा जेजू. देखून हांवें सांगलें बाबा भयणी नो ल्हान व्हडानो मेळूंक येया जेजू सोमिया. हांसोन येयात, नाचोन येयात, आयकोंक येया. हांसोन येयात, नाचोन येयात, आयकोंक येया. देखून म्हजी म्हणली जायतीं आसात. देखून तूं उलय. देखून हांगा जेजूक वळखोन तुमी येतात, आयकोंक तुमी येतात, जेजूक मेळोंक तुमी येतात. देखून आमकां सगळो दीस उलयल्यार आमकां पुरो आसतना बघाना मात न्ही तुमकां आयकोंक न्ही गे. आयकोंक आतां 3 शिकोवणी हर एका शुक्रार शेनवार न्ही दोनूय दीस येवचे आसात. मात्र न्ही हांगा आयकल्या उपरांत घरा वचून परत आयकोवची आसात वय मू. ताची म्हणली आसतना, ताच्या पर्जे सवे आमी आसतना आमकां धैर्य मेळटा. कित्याक आमी ताजी पर्ज विंचून काडलेली पर्ज, रॉयल याजक वर्ग, पवित्र राष्ट्र. आदीं काळोखांत आसलें वय, पूण आतां उजवाडाक. आतां आमी खंय उजवाडांत आसा वय मू, वय की न्ही. शांती समाधानांत आसा, संतोशांत आसा, उल्हासांत आसा, खंयच आसा, बेजार आसा. पूण ती आमकां दोशी ना. कित्याक दोशी ना? कोणाक आमी मुखार दवरला? उजवाडाक आमी मुखार दवरला. देखून काळोख आमकां शांती समाधानाच्या सागोराक आमी मुखार दवरला. देखून खंय बेजार आमकां धैर्य दिवच्या देवाक आमी मुखार दवरला. देखून कशें भेंपेरांत आमकां पळया न्ही ग्रेस्त देवाक आमी मुखार दवरला. खंयची दुबळी काय गरीबपण आमकां बळवंत देवाक आमी मुखार दवरला. देखून खंयचो दुस्मान ह्या वैरी आमकां अशें जायचें.
हांवें सांगलां तुमकां जेन्ना तूं त्या सर्पोद्योतारा देवा मुखार तूं बिंबेर आसाय देव तुजे मुखार उबो रावलेलो आसा तुजे मुखार उबो रावलेल्या देवा मुखार कोणूच उबो रावूंक सकाना ही तुजें चिंताप तूं कोणा मुखार बिंबेर आसाय खंय गे हांवें वाचलें द आर्मी ऑन द नीज आर स्ट्रॉंगर देन आर्मी विथ द गन्स म्हणून कोण पळय दिंबेर पडोन आसात ती आर्मी बंदुकान घेवन पळय जुश्चे आर्मी प्रासड बळवंत म्हणल्यार सर्त कितें दिंबेर पडल्यार कोणा मुखार आनी कोणा मुखार तुमी दिंबेर पडल्यार तो झुजताना खंयची आर्मी ताजे विरोध झुजोंक शकात म्हणल्यार सर्त वो हाचे पयलें बाबा एन्ड्रो सांगना तुमचे कितलेय कश्ट आसा खंयचें काम जायना तुमी दिंबेर पडोन मागा 1 वर्स सदांय 3 म्हयने आनी कितें जाता सर तुमची कामां तुजो बेबदो आसलो गो फास्टर जाता फास्टर न्ही आनी चड पेता न्ही कितें जाता फास्टर जाता म्हळ्यार देवाचो विंचून काडलेलो सेवक जाता जाल्यार पळया थिंग बेगिनीक पळय भोवशा तुमकां नाका गोवान फास्टर जाल्यार मागीर आयकोनचें कोण न्ही आतां म्हजें तरी तो आयकता ताजे खातीर मागोवन दिंबेर पडोन ताणें सोरो सोडून ताणें म्हाका उलोवंक सुरू केलें आयकोनचें कोणें न्ही देखून बायल मनशान तितके भोवशा दिंबेर पडोवंक नरगतात म्हळ्यार अर्थ तो न्ही आज समजून घेया ताजे कडेन मागले आमकां कितें सुणें जावचें ना आतां आयका अशें पावल कोरिंतांत 1.5 वर्सभर रावलो आनी देवाचें उतर तांकां परगट करतलो 1.5 वर्स कित्याक जेजून म्हणलें उतार तें कोण आसात आमची म्हणलीं आसात हांव तुजे सांगात आसा मात्र न्ही म्हाका वळखकाल्लीं आसात म्हजीं म्हणलीं आसात आनी खंयसर पळय आमकां एक इशारो हो इशारो खंयसर जेजूची म्हणलीं आसा थंयसर आमचो वावर लांब वावर दिवंक आमकां साध्य जाता हांवें तुमकां सांगया ते 27 वर्सांनी इतलो लांब वावर 27 वर्सांचो वावर हांव करूंक शकलो जाल्यार कित्याक कित्याक कोण आसात पयलें जेजू आसा मात्र न्ही ताची म्हणलीं आसात तांणी विंचून काडलेलीं आसात ताज्या मोगांत आशिल्लीं आसात उजवाडांत जिवची आसात नाजाल्यार आमचो वावर सुफळ जायना देखून तूं सांग पावल कितलीं वर्सां 1.5 वर्सां थंय रावलो आनी देवाचें उतर तांकां परगट करतलो पूण गाल्लियो अकाइयांत रोमाचो अधिपती जावन आसता देवाच्या भुरग्यांक सांगात आमी वावर करतना आमी संवसारी वावर करिना हें एक तुमच्या गमनाक वचून दी तांचे सांगत आसतना पावलो तांकां कितें दितलो देवाचें उतर तांकां परगट करतलो पळया न्ही एक बायलो गुर्तवो देवाच्या भुरग्यांक सांगत आमी आसतना आमी देवाचें उतार तांचे सय वांटून घेता देखून हांवें सांगलां एकलो आसतना जेजू कडेन उलय हेरां सांगत आसतना देखून 7 जाणांक हें कळीच जालां खरीं देवाचें भुरगें म्हणटना कितलो वेळ आमी देवाचें उतार वांटून घेतल्यार आमकां पुरासान जायना घाल ना आयकूंक आतां सांगचें तुमकां 2018 आमचें डिवायन टावर हें जाल्लें हय डिसेंबरच्या 1 तारखेर 2018 इस्व्यान तें डिवायन टावर आमचें उक्तावण जाल्लें आतां खंयची इस्वी फाटल्या 4 वर्सां निरंतर डिवायन टावरांत सकाळीं 6 वरांर आमी कांतारां घालूंक सुरू केल्लीं सगळो दीसभर तीं वाजूनच आसतात आनी त्या डेक्कांत एक पावटी तरी दुसरीं कांतारां जावन दी दुसरें कितें म्हणटात संवसारी पदां जावन दी येदोळ रिगोंक ना रिकचे ना जावनूच आसा स्तुती आनी थोडीं हांगा मागतात न्ही घराय गेल्ल्या वेळार तुमी कांतारां घालतात हे शिकोवन घालतात त्या वेळार तुमच्या घरा भितर काळोख प्रवेश जावंक सैतानाक प्रवेश जावंक दुस्मानाक प्रवेश जावंक अवकाश ना भाव भयणी हांगा आयका सांपावलान कितें केलें 1.5 वर्सभर तांकां देवाचें उतर तांकां परगट करतलो देखून पयलीं हांव सांगता तुमकां तुमच्या आतां म्हजें उतर म्हण सांगचें देवाचें उतर तुमच्या घरांनी गाजोवन दी देवाची स्तुती तुमच्या घरांनी गाजोवन दी आनी पळया तुमची शांत समाधान सडटा की ना पळया तुमची जायनातली कामां बेगीन जातात की ना पळया मात तुमचें हर एक काम करून तुमकां आनी कितें म्हणटात उर्बा उमेद वाडटा की ना पळया आतां इतल्या 7th आसा आमी खंयची दुसरी पदां आयकूंक आमकां खंय उर्बा ना हे व्हिडियो येतात तशें येतात पास म्हळ्यार बरी तातूंत थोड्यांनी धाडचे हें कितें म्हूण पळोवच्या खातीर उक्ते करचे पूण ना जाल्यार ते गेल्ले आसतना आमकां येना पूण आमची कामां रावतात बेगीन पळया
कोणी एक मतारीचो व्हिडिओ धाडला काल मतारी कुंदापुर अंतू काल डान्स कॉम्पिटिशनात तिका फर्स्ट प्राइज मेळ्ळा गे डायरेक्ट एकदम फन्नी व्हिडिओ एकदम मतारी माय बरी का नाचता खंयच्या बँडाच्या का आनी तिने धाडल्यान गेला कुंदापुर अंतू कॉम्पिटिशनात तिका फर्स्ट प्राइज मेळ्ळा तसं न्ही तेका एका गडयेक मागीर तें विचारतात पूण हांगासर देवाक आमी स्तुती करतना महिमा दिता आसतना तुमची उर्बा वाडटा सडटा आनी मात्र न्ही अशें काम करून की आमकां कसो लाभ जाता सांपावला बरें 1.5 वर्स ताणें देवाचें उतर परगट केलें पूण गल्लियो अकाहियांत रोमाचो अधिपती जावन आसता जुदेव सगळे सांगाता मेळून पावलाचेर उपराटले. आतां तुमच्या घरांनी साबार जाण उपराडटात भिये नाकात हांगाय आसा गल्लियो आसा आनी जुदेव सांगाता मेळटात पावलाचेर ते उपराटले देखून तुमचेर उपराडटात भिये नाकात तुमचेर उपराडटात म्हणून तुमी जेजूक दिवचो स्थान मान महिमा रावय नाकात भाव भयण बदलाक 300 पयस वतात तांकां आयकूंक जायना न्ही 300 पयस वतात खंय वचून कुडान बसतात ना खंय तोटान भोंवतात ना जाल्यार खंय नाका पळया बेगिनीक पळया हांवें तुमकां एक दाखलो दिल्लो उडास आसा हांगास आमच्या उडपी लागसर तांच्याच घरांत ती रावतलीं आनी कुशीच्या घराच्यान तांणी भाड्याक दिल्लें भाड्याच्या घरा येवन ती मोगरांचेर रावतलीं मोगोर म्हणटा ती मासली धरची ती आनी तांकां मस्त उपात दितालीं खंय आनी तांणी म्हाका फोन केल्लो अशें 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 फादर हांवें ती भाड्याक रावल्यांत आमकां मस्त उपात दिता हांवें सांगलें ती भाड्याक रावून दिता भाड्याक रावल्यान ती वेगळी येतली थंय जावन तुमी त्या विशयान कांय किरकिर नाका म्हणून तुमी काले मागा तांच्या विशयान कांय तुमकां हें नाका तक्रार नाका आनी हांवें सांगलें तांकां टायम दिल्लो हांवें बुशावय हांवें सांगलें 3 म्हयन्या भितर ती सोडून येतली भिये नाका म्हळें तुमी काली जेजू लागीं मागा जेजूचेर तुमी विश्वास दवरा कित्याक तुमी ती भाड्याक आसात तुमी तुमच्या खुद्दू घरा आसा तुमकां उठयना तो दावाज येता न्ही तुमी न्ही उजवाड येतना काळो खान दावाजे तुमी न्ही वय मग तुमी हांगाचे वारसदार वय की न्ही तांकां धांवडयतालो ताणें तशें सांगून थोड्या सप्त्यांनी ताणें म्हाका परतून फोन करून सांगलो ताच्या पुतान कितें कांय केलें पुलिसान ताका धरून व्हेलो कळ्ळें की ताजी केस जाली आतां भाड्याची सोड धांवल्यांत म्हणून जालें की ना कोणें व्हेलें तांकां कोणें काडलें तांकां येस मापान भाव भयणीनो हांगा गल्लियो आनी सुदेवूय कोणा विरोध हें करतात पळया पावलाचेर उपराटले आनी ताका धरून नितिसालाक व्हरून गेले ते म्हणाले हो मनीस नियमशास्त्राक विरोध जाल्ले रितीन देवाचें आराधन करूंक लोकांक शिकयता नियमशास्त्राक तांचे कायदे आसात रिती आसा रिवाज आसा देखून हांगाय थोड्यांक आमी करचें आमी पळय स्वतान आत्म्यान करचें आराधन थोड्यांक नटवना हे कायदे पाळिनात थोड्या म्हणलें आसा हांगा गेल्यार सांताक्रुजाची कूर काडून सुरू करिनात या तेर्स म्हणून सुरू करनात नव्यान करून सुरू करिनात पावलान खंय तें करूं ना पळया न्ही तांच्यो रिती रिवाज्यो तांचे कितें केलें कायदे ते नियमशास्त्राक विरोध जाल्ले रितीन देवाचें आराधन करूंक साबार लोक वडोली म्हणलें न्ही बाबा स्टॅनीन सांगलें न्ही नियमशास्त्र नियमा कायदे कानुना रिती रिवाज संस्कृती पाळना आसात पूण हांगासर आमी तें न्ही आमी कितें मानून घेवन आसा सत मानून घेवन आसा आनी सतान आनी पळया न्ही पावलाच्या काळार कितें जालां तें पूण तुमी आनी भियेतात तो तशें करता देखून तांणी ताका धरलो पूण पावल तांकां जाप दिवंक तोंड काडटा म्हणटा आसतना गल्लियो जुदेवांक सांगी लागलो गल्लियो तूं सांगता पावल कितें डिफेंडींग म्हणटा आमी पावल ताणें करचें पळयतात मागीर सक्तीन करपा ताच्या आपोवणें ताणें स्विकार करचें सारकें म्हूण सांगच्या पयलेंच गल्लियो तांकां जुदेवांक सांगता कितें सांगता जुदेवानो खंयच्याय आक्रमाची वा अपराधाची ही गजाल जाल्ली जाल्यार खंडीत जावन तुमी हाडलेल्या आरोपाक हांव सोंसणीकायेन कान दितो आसलो पळया न्ही पवित्र आत्मो कसो काम करता गल्लियो बसला तें ताणें कांय अपराध केल्लो आसा जाल्यार सांगा या खंयची आक्रमाची कितें करणी केल्ली आसा जाल्यार सांगा ती न्हय आसतना तुमी हाका हाडलाक खंयच्याक सरी जाल्ली करणी ती आतां मुखार ऐका पूण हे शब्दांक नांवांक आनी तुमच्या नियमशास्त्राक समान जाल्ले सवाल जाल्ले निमती तुमीच तें इत्यार्थ करून घेया देखून पळया गल्लियो तांतूं मेथेर जायना भाव भयणी देखून तांकां हांवें सांगलें न्ही की आमच्या मुल्की पुलीस स्टेशनांत एक बरो हें आसा बोर्ड आसा ಜಾತಿ ಧರ್ಮ ನಿಮ್ಮ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಇರಲಿ ಪ್ರೀತಿ ಮಾತ್ರ ನಿಮ್ಮ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ಇರಲಿ म्हणून ಭಾರಿ ಕರ್ತ ಬರೀತ್ ಜಾತಿ ಧರ್ಮ ಎಲ್ಲ ನಿಮ್ಮ
ಮನೆಯಲ್ಲಿರಲಿ, ಪ್ರೀತಿ ಮಾತ್ರ ನಿಮ್ಮ हे गरजेचें आसा. आमच्या समाजांत, आमच्या देशांत, आमच्या राज्यांत, आमच्या सगळ्या संवसारांत हें गरजेचें. तुजो भावार्थ तुका, तुजी कितें पातयेन तुका, तुजी पुजा तुका कर तुज्या घरा कितें कर. पण भायर येताना तें परत दुसऱ्यांचेर तूं मांडी नाका. दुसऱ्यांचेर तें कितें म्हणटात इम्पोज म्हणटा, म्हळ्यार दुसऱ्यांचेर बलात्कारान तें करिनाका. देखून आजकाल जायत्यांनी हाजे विशयांत तो उल्लेख केला. ह्या दिसांनी जावच्या हाजे विशयांत तांच्या हाजे प्रमाणे, रिती प्रमाणे, रिवाजे प्रमाणे, संस्कृती प्रमाणे, धर्मा प्रमाणे, जाती प्रमाणे तांचो भावार्थ तांकां आमी मेतेर जावचे न्ही. आमी खंयच्यान मेतेर जायचे? सगळ्यांची अभिवृद्धी, म्हळ्यार कितें म्हणटा आमी डेव्हलपमेंट. देखून खंयचेय तुमच्या संवसारीक जिवितांत बायलां सांगता तुमी मेतेर जातना तुमच्या भावार्थाच्यो संगती हाडी नाकात. भावार्थाच्यो संगती हाडी नाकात. बेश्टेच तांतूं तुमकां बरें जावच्या बदला वायटच जाता. कोणी तुमचे सशें आयल्यार तुज्या भावार्थ कित्याक तूं संतोश बरयत तुवें साक्ष दिवेत, कित्याक तूं खुशाल बरयत तुवें साक्ष दिवेत, कित्याक आज तूं दैरादीक तुवें साक्ष दिवेत, कित्याक आज तुज्या कुटुंबांत हो संतोश एकवट मोग मैपास तुवें साक्ष दिवेत. तुजे सशी येवन विचारतना ते जाल्यार तुवें साक्ष दिवेत. कित्याक म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदींच्या संवसारा, म्हजे जेजू बरी मेळना कोणी केदींच्या आसरो म्हजो हर काळारी दिसपट्ट्या जिवाना, आसरो म्हजो हर काळारी दिसपट्ट्या जिवाना. अशें तुवें सांगूंक धैर्य घेज. कोणाकी अशें कुट्टून न्ही, तुज्या जिवीत असो कितें म्हणटा तूं गुटू, संतोश असो गुटू, उर्बी असो गुटू, तुजे जानवे असो गुटू, त्या दळ मात्र तुवें धैर्यान सांगीत. म्हजे अशें सुमार जाण येयल्यात. अशें सांगलें कित्याक फादर तुमी अशें, आनी सांगलें म्हज्या जेजू वरवीं सांगूंक म्हाका धैर्य मेळटा. कित्याक ते जावन आयल्यात विचारूं हाका कारण कितें, ही शांती कित्याक, हें समाधान कित्याक. सगळ्यांक सांगता तुमी अशेंत कित्याक, कशें आसात, कोणा वरवीं. जिजस इज माय वे, जिजस इज माय ट्रूथ, जिजस इज माय लायफ. तस्सो म्हजो सत, तस्सो म्हजी वाट, तस्सो म्हणजे. देखून हांगा गलियो म्हणटा ही आक्रमाक संबंद जाल्ले न्ही, अपराधाक संबंद जाल्ले न्ही. ताणें कांय तुमच्या नियमाक, तुमच्या धर्मशास्त्राक, शब्दांक आनी तूं हांवें मेतेर जावचें सारकें न्ही म्हणटा. हें तुमीच पळोवन घेया. देखून आज भाव भयणीन हर एकल्यानी तांच्या भावार्थाक तांणी मानून घेवचें. आमी तें तांकां सोडीचें. कोणाचेर आमी काल म्हणटा बलात्कारान, देखून तो आज थोडे बलात्कारान कितें म्हणल्यार आसा न्ही, थोड्या धर्मांत आसा बलात्कारान तांकां जातीचे करचे, धर्माचे करचे, संस्थेचे करचे, सांदे करचे. हें सकळ देवाक मानवाना. कित्याक हांवें पयल्यान सांगलां तुमकां, सर्गीच्या राजांत खंयचो धर्म, जात, कुळी आनी खंयचो देश ना. थंयसर आसा ताजी पर्जा, मात विंचून काडलेली पर्जा, पवित्र जाल्ली पर्जा. कोण ती पवित्र जाल्ली पर्जा? हांवें सांगलां तुमकां कोरिंथकारां पयल्या पत्रांत 1:1 जेजू सवें पवित्र जाल्ली, मात्र पवित्र सभा. ऐका 1 Corinthians chapter 1 and verse 1. देवाचे कुशे प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचो दम जावंक आपयला त्या पावलान आनी आमच्या बाबा सोस्तेनिसान कोरिंतांत आसलेले देवाचे पवित्र सभेक म्हणजे जेजू सवे पवित्र जाल्ल्यांक. तरी पवित्र सभा म्हळ्यार कोण? उल्लेख केलो न्ही बाबास्तानी. पयलें तो चिंतालो ना पवित्र सभा म्हळ्यार खाली कातोलीक सभा म्हणून. पयलें तो चिंतालो पवित्र सभा म्हळ्यार कातोलीक मात्र जाल्यार आमी सर्गाक वेता म्हणून. वय मू हांगा कितें म्हणून बरयलां? पवित्र सभा म्हळ्यार कोण? म्हणजे जेजू सवे पवित्र जाल्ल्यांक. हें गरजेचें. तूं एका सभेंत पवित्र जायना, एका संस्थांत तूं पवित्र जायना, एका जाग्यार तूं पवित्र जायना, कोणाच्या एकवटांत आयल्यार तूं पवित्र जाताय. देखून हांवें जायते सांगलां कम टू जिजस टू गेट जिजस. पूण जेजूची येताना आमी कशें येता? पातकी जावन आसा, मेळे जावन आसा. वय मू जेजूक आपडलेल्या वरवीं, जेजूक स्विकार केल्ल्या वरवीं आमी पवित्र जाता. ताका वळख काडल्या वरवीं, ताका सत मानलेल्या वरवीं. आतां प्रद्वारान सांपडलेली स्त्री हें केदाळा ती नितळ जाली, केदाळ ती पवित्र जाली. ह्या रक्तस्रावाची ती स्त्री केदाळा ती पवित्र जाली. जेजूक
आमी जेजूक आपोवन पवित्र जाता, जेजूक आमी वेंगोवन पवित्र जाता, आपणावन आमी ताका न्हेसोवन आमी पवित्र जाता. देखून पवित्र करता जेजू, आनी जेजू जावन आसा सत, सत तुमकां पवित्र करता. जेजू जावन आसा देव आसा शब्द, शब्द तुमकां पवित्र करता. जेजू जावन आसा देव, देखून तो जावन आसा पवित्र, तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र करतलो. आज पवित्र जावची एकच वाट, खंयच्या संस्कारण्या वरवीं आमी पवित्र जायना. बदलाक परतून वाचते वळ ते पवित्र ना कशे संस्कारलेले जावं. जॉन 17:17 सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर, तुजें उतर सत. आमच्या हातून सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर म्हणून आसा. गोंयच्या सता वरवीं ते संस्कारलेले जावं म्हणून आसा. संस्कारलेले म्हळ्यार आतां तुमचे संस्कार न्ही म्हळ्यार कशे आमचे संस्कार न्ही. हें ल्हान भुरगो आसतना बालशे आसतना ताका बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी बाप्तीन जालें, ती संस्कार न्ही. पूण हांगा देवाचे उतर सांगता सता वरवीं तूं तांकां संस्कारलेले कर जावं. सत तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र करता, नितळ करता, नवी करता, नव्या जिविताक हाडटा. देखून वो कोण तो गालियो तांच्या खंयच्याच सांत तो मेतेर जायना. बदलाक ते म्हणटात हें तुमी वरां ताका आनी तुमच्या नियमा प्रमाणे तुमच्या शास्त्रा प्रमाणे तुमी इत्याद करून घेया. तसल्या संगतीने मेतेर जावन नीत करूंक म्हाका खुशी ना. पळय न्ही गे म्हणटात न्ही तूं दाय घाल नाका. इंग्लिशान डोंट पोक युअर नोज म्हणटात. आयकला तुमी? हेरांच्या संगतीने नाका जाल्यार संगतीने आमी कितें करता? पांय घालतात. आमच्या कोंकणीत आसा दाय घालतात, दाय घाली नाका म्हणून. म्हणजे अधिका प्रसंग म्हणटात, सडन नेवचे अधिका प्रसंग. परत तशेंच जालां. खंय एक विडियो जालो, कोण एकलो सोडोंक आयल्याक तर धर्मान ताकाच दिवशी मारला. दोगां लढाई करतना कोणी एकलो मदें गेलो तांकां समजोवंक. आनी एक विडियो पळयलो, समजूंक गेलो, कोण पळय समजूंक गेलो, सांत समाधान करून गेलो, ताकाच धरून पुलिसांनी अरेस्ट केला, जेलान घाला. कन्नडान म्हणटात न्ही मूगू तूरिसबारदु वयगी तूरिसबारदु गी डोंट पोक युअर नोज म्हणटात इंग्लिशांत. दुसऱ्यांच्या संगतीन तुवें मेतर जावचें न्ही. आनी बरें सांगलें गालियोन. ह्या विशयांत म्हाका नीत करूंक नाका. कितें ती वळ वाचली तुवें? तसल्या संगतीने मेतेर जावन नीत करूंक म्हाका खुशी ना. देखून पळया सगळें त्या काळार सैतानी शिस्त सांबाळल्या. ताजो अधिकार खंयच्या खातीर तितल्याकच. पूण आतांच्या काळार न्ही हें कोणाक खंयचें आसा काम कर तें काम करच्या बदलाक आमी न्हय जाल्ल्या कामांत आमी हात घालता. आज आमच्या समाजांत, आमच्या राज्यांत, आमच्या राष्ट्रांत, आमच्या देशांत तशेंच जालां भाव भयण. हांगा हांव शिकयत आमी. देखून आमी शिकया हांगा. कोणाच्या दुसऱ्यांच्या कामांत आमी मेतर जावचें न्ही, दुसऱ्यांच्या कामांत आमी दाय घालची न्ही. आज सबार झगडीं तशींच उपजातात. अधिका प्रसंग म्हणटात. देखून तांचें काम तांकां करूंक सोडा. पूण तांणी गलियोन तांकां कांय हें करूं ना. देखून तांकां कितें जाता, कशें तरी हांचेर स्वस्ताने साकांनी पावला कितें तरी करीजे म्हणून ते कितें करतात. तवळ तांणी सक्तांनी मेळोवन सोस्तेनेसाक सिनागोगाच्या अधिकाऱ्याक धरलो आनी नितिसाला मुखारच ताका पोपायलो. होय, गालियोच्या मुखार तो पोपायलो. तशें म्हणून हाका मारता न्हू कांय गालियो कांय ताजे विरोध तीर्प दिता म्हणून. पूण गालियो कितें केलें? तरी पूण गालियोन ह्या खंयच्यायकी लक्ष दिली ना. खंयच्याकच लक्ष दिली ना. देखून तांणी कितलीय फिर्याद मांडल्या रे पावलाचेर आनी सोस्तेनेसाचेर. पळया न्ही कित्याक जेजून म्हणलें उतार उडास दवरा. ते आतां परतून वाचती 20वी वळ वाच. 9वी वळ सॉरी. अशें आसता एक राती दर्शना मुखांत सोम्यान पावलाक म्हळें, भिये नाका, उलय, वोगो रावा नाका, हांव तुजे सांगात आसा आनी कोणायच्यानी तुका बादा करूंक तांगचें ना. कित्याक म्हजे म्हणले साबार जण ह्या शहरांत आसात. पळया जेजूची बसवणी कशी खरी जाली. पळया पयलीं जेजू ताका हें आयकोंक मेळ्ळें आनी उपरांत ताका धरलो, सोस्तेनेसा धरलो, गालियो मुखार हाडलो, जुदेवा मुखार हाडलो. कोणा वरी कांय करूंक जालें ना. देव तुज्या पक्षांत आसा तर सांपावलाच्या आतां उतार ऐका. रोमाकारान बरयलें पत्रान 8 वळ 30 आनी 5 35.
कोण तो म्हाका जेजूच्या मोगातान सकतलो सांग तूं म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगातान वेगळो करून सकतलो वास अशें आसता कोण तो आमकां गालियो जावं दी जुदेव जावं दी आनी कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगातावन वेगळी त्या करतलो क्रिस्ताच्या एकवटांत वेगळो करूं शकतलो कश्ट वाडसणी कश्ट घे अडचणी घे कंत घे बेजाराय घे दगदोनी घे खाणा जेवणासो वा नेसनासो तत्वार घे गरीबपण घे आपाय वा तलवार या कितें आपाय आसा ते तलवार आसा कोणाची बेश्टवणी आसा गे पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा तुजे पासो दिसान दीस मरणाक आमकां तयार करतात पळया देखून देवाचे वता कितले सत पळया देखून सांगता जेजू मुझे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळ हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका देखून तुजें जिविताच्या बासावणेचेर तुजें जिविताच्या उतराचेर बांदून हाड देखून हांगा तुमकां उतार मेळटाना ते उतार स्विकार करा तुजो भावार्थ त्या उतरांचेर तुजो बरोवसो त्या उतरांचेर तुजी पातयेनी त्या उतरांचेर तुजो विश्वास त्या उतरांचेर तूं बांदून हाडटाय तर कंत बेजाराय ना इराराय ना देखून जुवां स्वांजेला वचो 14 वळी 1 तुमी कंत काडचे न्ही तुमी भियेवचे न्ही जेजून म्हळें बापाचेर विश्वास दवर आनी म्हजेरय विश्वास दवर म्हणाला ऐका तुम्ही कळवळचे न्ही देवाचेर विश्वास दवरा म्हजेरय विश्वास दवरचो म्हळ्यार ताच्या उतरांचेर कित्याक ते उतार जावन आसा जेजू साबार जाणांक हें कळीत ना कित्याक शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो वय मू थंय जेजू जावन आसा कितें देवाचें देखून तुजो म्हजो आमचो विश्वास कोणाचेर देवाच्या उतरांचेर आतां देवाचे उतार आयकून तुमचो विश्वास चडया भावार्थ चडया भरोसो चडया पत्येनी वाडया नाजाल्यार जायना देवाचे उतार आयकून हाज्या पयलें सांगलां रोमाकारां पयल्या पत्रांत वस्वर 10 आनी वळ 17 संदेश आयकल्ले वरी भावार्थ उत्पन्न जाता आनी संदेश कोणाय विशयान न्ही जेजू विशयान संदेश आयकल्ले वरी तुजो म्हजो आमचो भावार्थ उत्पन्न जाता रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 17 तर संदेश आयकल्ले नेमती भावार्थ उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक परगट केल्ले नेमती संदेश आयकोंक मेळटा तुमकां हांगा परत हांगा संदेश कोणा विशयान सुकोणी आमी हेरा विशयान संदेश दिता हांगी पळया देखून हो संदेश आयकून देवाच्या उतरांचेर तुमचो भावार्थ भरोसो पतीन विश्वास घट करा आनी तेदा तुमी खंयच्याय संकश्टांत खंयच्या सिच्युएशन म्हणटा आमी खंयच्याय परिस्थितींत ती तुमी धैर्यादीक जातले खंयची परिस्थिती आसूं खंत या बेजारा या इरारा या दुस्मान या हांवें सांगलें न्ही तुमकां 27 वर्सां जायते कश्ट आयले जायते दुस्मान उपजाले जायते सोसूंक मेळ्ळे पूण खंयच्याय ती आमी धरणीक शेवटोंक ना धैर्य सांडूंक ना कोणाचेर पातयेनी कोणाचेर भावार्थ कोणाचेर भरोसो कोणाचेर विश्वास देखून विश्वास दवरो देवाचेर विश्वास दवरो जेजूचेर विश्वास दवरो आत्म्याचेर विश्वास तूं सांडिना पावलान दवरलो विश्वास जेजूचेर सोस्तेनिसान दवरलो विश्वास जेजूचेर शिसांनी आपोस्तलांनी दवरलो विश्वास जेजूचेर देखून तो जेजून आत्तां पयलें म्हणलें उतरां थोडो काळ तुमी म्हाका पळयतले थोडो काळ तुमी म्हाका पळोवचे ना वय मू पूण जेजू वळख केल्ल्या घडये येतावन जेजूक स्विकार केल्ल्या घडये येतावन मात्र न्ही जेजू तांचे थंय पवित्र आत्म्या रुपार येवन बिडार केल्ल्या घडये येतावन ते रडले गी आस्कारले गी सुस्कारले गी तांचे दूख पुराय कितें जावन बदललें ती वळवास आयच्या शुभ वर्तमानांत सतत हांव तुमकां सांगता तुमी सुस्कान रडतेल्या वय जेजू नातलेल्या वेळार जेजू वळखा नातलेल्या वेळार जेजू पवित्र आत्म्या रुपार तुमचे थंय येवन बिडार करी नातलेल्या वेळार तुमी सुस्कान रडतेल्यात पूण संवसार तबळ कुशाल बरीत आसतलो वय पूण आज जावं पुरो संवसार तुमी जेजू वळख केल्या नंतर कितल्यो कश्ट येवन ती संतोश बरीत आसा भावार्थांत आसा धैर्यादीक जावन आसात आज संवसार रडता गी आज तुमकां पळोवन आज विचित्र न्ही गे विचमीत पावतात न्ही गे कशें हें कशें साबार जाणें म्हणलें आसा पूण सत केत नाय पुरता गे सता पुरून जाता गे सत जायते म्हणत वय मू
देखून आज भाव बहीण देवाच्या उतार सत जावन आसा त्या सताक तुम्ही मानून घ्या मात न्ही पावला बरी स्वस्तेनिसा बरी हे देवाचे उतार आमी स्वीकार केल्या वेळार जेजूक आमी स्वीकार करता जेजूक आमी स्वीकार केल्या वेळार जेजूच तुजे सांगता म्हजे सांगता आमच्या सांगता सदां काळ आसा देखून कश्टांत आकांतांत पिडे शिडेंत कधी बेसरांत आमी कांय दैरसांची गरज ना कित्याक हर एकान तो तुका म्हाका आमकां सांगात देवन जैताच्या वाटेन तो आमकां चलयता देखून आमचो भावार्थ न्ही की देवाच्या उतरांचे घट जावन दी तीर जावन दी आनी आमकां तें जिवीत ताणें बसयल्लें तें सर्वांक लाबोवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.